सो हे गायज, माझं नाव साजन गावकर आणि आयज माझो डे 3 ऑफ 30 डेज चॅलेंज. फर्स्ट ऑफ ऑल तुमकां सगळ्याक थँक्यू माझे 200 फॉलोअर्स कंप्लीट करपाक. आणि आयज श्रावण महिन्याचो तिसरो दीस आणि आयज आसा शेनवार. सो आयज श्री बजरंग बलीचो दीस. सो आयज आमी वयता श्रीराम मोड्डी. सो लेट्स गो गायज. सो गायज, हांगासून आमचे ऑफ रोडिंग स्टार्ट जाता. सो ऑफ रोडिंग करून आमी वयता वयता आमकां एक सारको बेस्ट व्यू मेळटा वयता वयता. सो तुमी तो पळोवपाक शकता की कितलो बेस्ट व्यू तो. आनी आमी एन्जॉय करीत गेले. हे आमचे भाव. आनी हांगा तुमकां वयता तेन्ना सारकें ऑफ रोडिंग करपाक पडटा. आनी एक फावटी रेसीचेर हात धरल्यार सो तो म्हणटा तो डायरेक्ट वयर वचून सोडपाचो. सो आमी ऑफ रोडिंग करीत डायरेक्ट पावले देवळा कडेन. देवळा कडेन पावताच भितर गेले. सारकें मन शांत जालें. मन शांत करून घेतकीर आमी देवाक पांय पडले. देवाक पांय पडून देवा कडेन कितें मागपाचें तें मागलें आनी आमी घेतलो देवाचो प्रसाद. सो आतां तुमी मातशे व्हिडिओ एन्जॉय करा. ओके. मागीर आमी गेले जेवपाक. आनी एवरी श्रावण शेनवार थंय महाप्रसाद आसता देवाचो. सो आमी जेवून आमी गेले बसपाक. फॉलो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो. हमारे पास थंय मातशे बसले, खबरी मारले आनी आमी पळोवपाक लागले थंयसून कितें कितें दिसता तें. हें देवूळ जें दिसतालें पळय तें जावन आसा बेतलान आज्याचें देवूळ तळपार. आनी मातशें थंय उंच वचून पळयल्यार थंय खूब फुलां आशिल्लीं आनी हे बी आसा पळय ते रोज ओडटाले फुलाचो. सो थंय वचून बरें एन्जॉय केलें, फोटोज काडले आनी आमी आयले घरा वचपाक. आयच्या ब्लॉगा खातीर इतकेंच. तुमकां आवडलें जाल्यार लायक करा, फॉलो करा आनी फुडल्या ब्लॉगा खातीर वेट करा. बाय बाय.